सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 29 म्हजे यादनीक कशे तांकां संस्कारूंक तुवें ही रीत सांबाळूंक जाय। एक पाडकुलो आनी 2 खोत नासलोले मेंढरे घे। तशेंच खोमीर घालिनासतना थोडे उंडे भाज। थोडे खोमीर नासलोले उंडे तेलान मिसळून कर आनी तेल लावन बऱ्या त्या गंवाच्या पिठाच्यो पातळ बिस्कुटी कर। ह्यो वस्तू एका पाटल्यान घाल आनी बैला आनी 2 मेंढऱ्यां बराबर त्यो म्हाका भेटय। आरोनाक आनी ताच्या पुतांक म्हज्या बिराड तंबूशी हाड आनी थंय रिती पोरमोणे तांकां नानय। मागीर आरोनाक यादनिकाची वस्त्रां न्हेसय, एफोदाची कोबाय, एफोद, ओड्यांची पाटी आनी ताच्या कोमराक एफोदाचो पट्टो। मागीर ताचे तकलेर मुडासो घाल आनी ताचेर पवित्र संस्कारणेची खुणा घाल। मागीर माखणेचें तेल घेवन तें ताचे तकलेर वतय आनी तातूंत ताका माख। त्या उपरांत ताच्या पुतांक हाड आनी तांकां खोमसां न्हेसय। तांच्या कोमराक पट्टे बांद आनी माथ्याक तोपयो घाल। ह्या निरंतर हुकुमा वरवीं ते यादनीक जातले। आरोनाक आनी ताच्या पुतांक यादनिकाची माखणी दितलय। म्हज्या बिराडाच्या तंबूशी पाड्यांक हाड आनी आरोनाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय। थंय सर्वेस्पराच्या बिराडा तंबूच्या दाराशीं त्या पाड्याक कापून जिवेशी मार। त्या उपरांत ताचें इल्लें रगत घे आनी तुज्या बोटान तें वेदीच्या शिंगाक लाय। उपरांत सगळें रगत वेदीचे तळाक वतय। मागीर पोटांतल्या आंतकड्यांची चोरब काड। फिगडाचे चोरबेचो बरो कुडको आनी सगळे चोरबेसयत 2 मुठपारयो घेवन हें सगळें वेदीर उलपाय। पूण पाडकुल्याचें मांस, ताची चामडी आनी ताच्या पोटांतल्या खायनात ते भाग मैदाना भायर व्हरून ते सगळे पातकाच्या फारीकपणा खातीर उलपाय। त्या उपरांत एका बोकड्याक घे आनी आरोनाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय। मागीर ताका कापून जिवेशी मार आनी ताचें रगत वेदीचे सोर्फभोवतीं शिंवराय। उपरांत ताचे कुडके कर, आंतकडी आनी फाटले पांय धुव आनी हें सगळें तकले आनी बाकीच्या मांसाच्या कुडक्यां वयर दवर। मागीर आख्खो मेंढरो वेदीचेर उलपाय। हें उलपायलोलें बलिदान सर्वेस्पराक भेटयलें। ह्या उलपायलोल्या जेवणाचे भेटेचो परमळ सर्वेस्पराक आवडलो। उपरांत दुसरो मेंढरो घे आनी आरोनाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय। मागीर ताका कापून जिवेशी मार आनी ताचें इल्लें रगत घे आनी आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या उजव्या कानपाल्यांक लाय। तशेंच उजव्या हाताच्या आनी उजव्या पांयाच्या
आकोंडाक लाय। उरलोलें सगळें रगत वेदीचे सोर भोंवती वतय। वेदीचेर आसात तातलें इल्लें रगत आनी थोडें माखणेचें तेल घे आनी आरोनाचेर आनी ताच्या वस्त्रांचेर तशेंच ताच्या पुतांचेर आनी तांच्या वस्त्रांचेर ताचो शिवोर मार। तो आनी ताची वस्त्रां तशेंच ताचे पूत आनी तांची वस्त्रां हे पोरी म्हाका संस्कारलोलीं जातलीं। हो माखणेचो मेंढरो आसलोल्यान ताचे चोरबेचो भाग, ताची शेपडी, पोटांतल्या आतकोड्यांची चोरब, फिगडाचे चोरबेचो बरो कुडको, चोरबे सयत दोनूय मुठपारयो आनी उजवें जांगोड कातरून काड। तशेंच सर्वेस्परा फुड्यांत खमीर नासलोल्या उंड्याच्या पाटल्यांतलो एक जिनसाचो उंडो घे। एक बेश्टो उंडो तेलान केल्लो, एक बिस्कूट आनी हे सगळें आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या हातांनी घाल। उपरांत तांच्या हातांतलें घेवन सर्वेस्परा मुखार भेटय। तांच्या हातांतलें परत घेवन उलपायलोले भेटे वयर वेदीचेर तांचो होम कर। ह्या उलपायलोल्या जेवणाचे भेटेचो परमळ सर्वेस्पराक आवडटा। ह्या आरोनाचे माखणेच्या मेंढऱ्याचो ओड्ड्याचो भाग घे आनी तो घेवन सर्वेस्परा मुखार भेटय। आनी हो मेंढऱ्याचो ओडाचो भाग आनी उजवें जांगोड सर्वेस्पराक तांची एक खेरीत भेट केल्या उपरांत आरोनाक आनी ताच्या पुतांक मेळपाचो हक्काचो वांटो तो। आनी अशेंच हांव सदांकाल थारावन दवरतां की पोरसां शांतीच्यो भेटो करता तेन्ना जनावरांच्या ओड्ड्यांचो भाग आनी ताचे जांगोड आरोनाक आनी ताच्या पुतांक उरतले। हो वांटो सर्वेस्पराक कुशीन काडून दवरलोलो। आरोन मेल्या उपरांत ताची पवित्र वस्त्रां ताच्या पुतांच्या ताब्यांत करचीं। तांचे माखणेक तांणी तीं वापरचीं। आरोनाच्या जाग्यार याजनीक कसो येता तो ताचो पूत म्हज्या बिराड तंबूत पवित्र स्थानांत म्हजी सेवा करूंक येता तेन्ना ताणें तीं वस्त्रां 7 दीस पर्यान घालचीं। आरोनाचे आनी ताच्या पुतांचे माखणेक वापुरलोलो मेंढरो घेवचो आनी ताचें मांस एका पवित्र जाग्यार रांदचें। फाटल्यांत उरल्यात त्या उंड्या बराबर म्हज्या बिराड तंबूच्या दारार तांणी त्या मेंढऱ्याचें मांस खावचें। माखणेचे आनी संस्कारणेचे रितींत फारीकपणा खातीर भेटयलां तें तांणी खावचें। तांचे भायर आनीक कोणाच्यान तें खावं नजो, कित्याक तें पवित्र। माखणेच्या बलिदानाचें मांस वो उंडे दुसरे सकाळीक उरल्यार ते सगळे उलपावचे। ते आनीक खावचे न्हय, कित्याक ते पवित्र। आरोनाक आनी ताच्या पुतांक हांवें सगळें फर्मायलां ते परी तूं करतलोय। माखणेची रीत पाळूंक तुका 7 दीस लागतले।
दिसाच्या दिसा पातकाच्या फारीकपणाक एक पाडकुलो भेटोवंक जाय। वेदी नितळ करचे खातीर पातकाच्या फारीकपणाक एक भेट कर। मागीर ती पवित्र करचे खातीर पवित्र तेलान तिका माग। 7 दीस पर्यान वेदी खातीर फारीकपणाची भेट कर आनी उपरांत तिची संस्कारणी कर। मागीर ती वेदी भोव पवित्र जातली आनी कितेंच ते वेदीक तेंकता तें पवित्र जातलें। सदांकाळ दिसाच्या दिसा 1 वर्साचे 2 मेंढरे वेदीचेर भेटय। तांतलो एक सकाळीं भेटय आनी दुसरो सांजे। पयल्या मेंढऱ्या सांगाता 2 रात बोऱ्यांतल्या गंवाच्या पिठांत 1 शेर पूर्ण जैतुनाचें तेल मिसळ कर। 1 शेर सोरो ते भेटेंत वतय। दुसरो मेंढरो सांजे भेटय आनी तितलेंच पीठ, जैतुनाचें तेल आनी सोरो। ही सर्वेस्पराक एक उज्याची भेट जावन आसतली आनी तिचो परमळ म्हाका मानतलो। नियमीतपणी म्हज्या बिराड तंबूच्या दारां मुखार ही भेट करूंक सगळ्या तुमच्या फुडल्या पिळगांक जाय। ह्या जाग्यार हांव म्हजे परजेक भेट दितलों आनी तुमचे कडेन उलयतलों। उपरांत म्हजे मोहिमेन पवित्र केल्ल्या जाग्यार हांव इस्राएल परजेक भेटयतलों। तंबू आनी वेदी हांव पवित्र करतलों आनी आरोनाक आनी ताच्या पुतांक संस्कारून याजनीक कशे म्हजे सेवेक लायतलों। हांव इस्राएल परजे मदें जियेतलों आनी तिचो देव जातलों आनी हांव सर्वेस्पर तांचो देव म्हूण ती वळखतली। तांच्या सांगाता जियोवचे खातीर हांवें तांकां इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्यात। हांव तो सर्वेस्पर तांचो देव।